हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी हे भेंडयांची सुकें भेंडयां भाज करुया. म्हाका सदां उगड आसता, आमगे माय म्हाका सदां सांगताली, हांव जाल त्या जाणा आमगे मामा थिंगा म्हगे मामा जायत भेंड रोयले आनी जायत भेंड जाल्ले ते तेंपार. सो म्हाका तो उगडास येयलो म्हणटरी आज भेंड करुया. भेंडयां आमी इंग्लिशीन ओक्राय म्हणटाय तेका आनी नाजाल्यार लेडी फिंगर. सो आमी भेंड करुया. भेंड करपाक पयलीं सुद्दां हें आतां धुयल्याय आनी भेंड सदां उगडास दवर. भेंड तो सदां म्हाका मातशें उगडास आसा. भेंड सदां अशें करून तूं ग्रोसरी वा तुगे मार्केटान तूं हाडूंक वयता जाल्यार भेंड सदां आमी अशें करून ते सदां दाखयताले अशें करून ते टक्क मोडपा जाय. अशें करून टक्क मोड जाल्यार ते बरें जिते आसता, म्हणजे हें जुनो आसनाय, नाल्यार तुका ते जुनो अशें मेळटलें. सो तेचे लाड अशी रोखडी येयली. सो सदां अशें करून तूं मोड अशें करून मोडल्यार तुका रोखडेच कोटाय ते तोरणे म्हूण, नाल्यार ते मोड हांवें जर जाल्यार ते कळटा तुका ते जुनो म्हूण, ते तुका हातच्या पासून मेळपा न्हय. सो हांवें आतां धुयल्याय ते आनी मागीर आमी रांदूं ते दोन हांव तेजे दोडे हो हेड हो आनी तेजे तेल अशें करून हांव कातून बारीक बारीक पीस करून धुतलो. ओके. सो आतां मसालो जाय आमकां. सो तें सूक करपाक म्हणटू आमकां लसूण आहा आमचे कडेन, गार्लीक, टोमाट आहा, पियाव आहा, ऑनियन, वड्डी पीठ आहा, त्या भायर मस्टर्ड सीड आहा पळय हिंगा, आनी जिरे आहा आमचे कडेन, किमीन सीड, सांगा हाय तांबडेल्यो, आनी आमचे कडेन ही आंब्याची सोलां हाय. ओके. सो आतां भेंड हांव आतां कातरता. हो भेंड कातरपाक चोय ते तो तोकली काड आनी हाटलें काडपाचें आनी ते चड बारीक करूं नाका, म्हणजे इतली सायज जाल्यार पुरो. जायत लोक तूं नोता तरी गेले जाल्यार ते अशें करून बारीक कातोताय. ओके. मुठसाणीन दवर. सो हे भाशेन अशें करून आतां हे एक भेंड्याचे 4 कूड जाले. हें कातर फाटलें मास कातर 4 जाल्यार 4 कर. ओके. बस जाल्यार पुरो. से भाशेन हांव सगळें कातरता. कातर म्हणटी चड करून धुवं नाका, कित्याक तेची लाळ आहा ती सगळी पेड्या जातली. ते मेन आमकां तेजे तो ज्यूस पळय आहा तेजे ते मेन. सो तें आमकां खावपा जाय, नाल्यार तें तर भायर दुकराक घाल जाल्यार दुकर मोठ जाताय आनी आमकां खावच्या मेळना. ओके. सो तें आनी कातोल म्हणटी भेंड केन्ना धुयनाय. आतां भेंड्याचो आतां कातोले आनी आतां रेडी जाले. तेदो म्हळ्यार तुका आतां आयदोळान तेल घाल्या. आयदोळ गरम जाला, हांव आतां तेल घालता आनी हांव आतां मस्टर्ड सीड घालता. सो तें गरम जाता म्हळ्यार तितून जिरें उडय आनी तेजेर हांव आतां ती आंब्या सोल घालता. सो तें जाता म्हळ्यार पियाव घाल्या तेजेर आतां मोठो लसूण कातिल्या ती घालता. सो मातशें भाजली आतां सांग घालता. तिसडू नाका, तशें मोठे दर आनी तेजेर हांव आतां टोमाट हांवें बारीक चॉप केले ते मोठे जाले. ओके. आनी हांव आतां हे सगळे भेंड घालता. आतां वड्डी पीठ घाल. तशें मीठ उडय आनी हांव आतां येदेशें उदक उडयता, कित्याक नाजाल्यार भाजपा ना तुजें तें सर करपोन येतलें. ओके. आनी हांव सगळें मिक्स कर आनी तुगेलो जाता तितलो लो फ्लेम दवर आनी आतां धामणें मारया. सो लो फ्लेमीचेर जावन येवच्या ताका. ओके. म्हाका येदें उदक घालून पडलें त्या उदक सगळें जेवलोलें. सो उदक घायलो हांवें. आतां खाली मीठ जालें चोय ताका, येदें मीठ जाय ताका. आनी 1-2 मिनट दवरया. सो आतां जाल तें आतां
आनी आतां सोपरां काडा स्टफिंगाक ओके. सो ही जाली आमगेली भेंड्यांची सुकें. तूं जाय जाल्यार तुज्यान ग्रेवी आनी हेजें उदक म्हणजे थोड्यांचें उदक आमचें ग्रेवी करूं आतां. सो हें सूक केलां हांवें. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी सुकें भेंड्यांचें करून खातलीं मू. चड आनी चड देव बरें करूं.